भाग्यवान कुर्साचे कुर्वेन निवरम आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्गींचे राणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू वावंक फावो जाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरी जिवान जाला हालेलुया. आमा पासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव औंकारी मोरये हालेलुया. कित्याक सोमी करून जीवन जाला हालेलुया. प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषून तुवें दया केली. ताच्या माया औंकार मरे फात सस्त्याचे जिणेचो संतोष आमकां लाभो कर म्हण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सम्या मरी फात आमेन. महिमा बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका राख सांबाळ सले आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे नाव समका येवंक तुझी खुशी सरकार जाता तशी या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास समका दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताणणे पडू दी नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझो देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझो देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझो देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळार देवाक आज आमी अर्घ दिवया आनी आयचो दीस जेजू क्रिस्तच्या नांवान त्या सुमयेचेर भरवोसो दवरून आमी आयचो दीस आराम करया. जेजू क्रिस्तच्या नांवान दीस तुमचो आशिर्वाद आसूं, दीस तुमचो बेसांव आसूं, दीस तुमच्या कृपेचो वायट विघ्नांतां राखचो दीस जेजू क्रिस्तच्या नांवान तो प्राप्त जावं दी. एक घडीभर ह्या सकाळच्या देवाक आज आमी अर्घ दिवया. ताका आमी वाकणया दिनवास्या ताणें भासयल्या हांव तुका राखून व्हरता, सांबाळून व्हरता, हांव तुज्या मोदें आसां, तुज्या सांगात आसां. त्या ताच्या भासवणेचेर पातयेवन आयज दीस आराम करता आसतना दिव्या त्या बापाक पुताक पवित्र आत्म्याक अर्घा वाकणी स्तुती आनी होगळा. म्हज्या मोगाचेनो आज 6व्या दिसाचे भासवणेचो दीस आसा. 6th प्रॉमिसेस 6व्या दिसाची भासवणी. ही भासवणी ही जावन आसा गे आयसाया चॅप्टर 42 वर्स 16. आयसाया चॅप्टर 42 वर्स 16 इसाया प्रवादा पुस्तकांत 22:2 वळी 16 म्हणटा की उतार हांव कुरड्याक अपरिचित रस्त्यार चलयतलो. हांव कुरड्याक अपरिचित रस्त्यार चलयतलो. तांकां वळख नातल्या मार्गांनी वाट दाखयतलो. आज तांकां वळख नातल्या मार्गांनी हांव वाट दाखयता. कित्याक म्हळ्यार जेजू वाट सत आनी जिवीत. त्या खातीर ताका वळख ना त्या मार्गांनी हांव वाट दाखयतलो. तांचे मुखलो काळोख उजवाडान बदलितलो. तांच्या मुखलो काळोख आज कितले बळे आमी काळोखांत आसा, काळोखाचो म्हणटा, काळोखाची पदवी आमचे जैत व्हरता म्हणटा, काळोखाची कामां आमचेर जैत व्हरतात म्हणटा, उतार म्हणटा की आज देवाचे हांव तांच्या मुखलो काळोख उजवाडान बदलितलो आनी वांकड्यो तिंकड्यो वाट्यो नीट करतलो. वांकड्यो तिंकड्यो वाट्यो नीट करतलो. हे हांव करतलोच आनी केल्ल्या शिवाय रावचो ना. हे हांव करतलोच आनी केल्ल्या शिवाय हांव रावचो ना. बापाची बसवणी आज म्हणटा हांव तुका वाट दाखयतलोच. एक बसवणी आनी हांव करतलोच केल्ल्या शिवाय रावचो ना म्हणटा जेजू. आज तुजी पिडा बरी करतलोच. तुझे दोळ्यान ते तुका पुसून काडतलोच. तुझे कश्ट हळू करतलोच. तुझी अस्कत काय पयस करतलोच.
तुझे असमाधान पयस करतलोस हे केल्ल्या शिवाय हांव रावचो ना. रोमन चॅप्टर 10 वर्स 9 पळया. रोमाकाराच्या पत्रांत 20:10 हर एक कडेन उसारचे उतार जावन आसा. जेजूचो सोमी म्हणून तुझ्या वंटान तुवें परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला म्हणून ह्या सकाळच्या तुझ्या काळजांत तूं सत मानशी आयचे दिसा तुझ्या काळजांत तूं सत मानशी जाल्यार तुझ्या जिबितांत तूं सत मानशी जाला तुझ्या जिबितांत भरोसो दवरते जाल्यार तुका सडवण मेळटली. तुका 100% सडवण मेळटली. म्हळ्यार जॉन चॅप्टर 15 वर्स आमकां 4 म्हणटा की ताचे थंय आमी रावूंक जाय ताचे थंय आमी जिवंक जाय. वाचे तुम्ही म्हजे थंय एकवटान रावा. तुम्ही म्हजे थंय एकवटान रावा. तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलो. आज त्या सुम्या ते एकवटान रावूंक जाय. कशे एक वाल एका रुका चिपकोन रावन वयर वचून फळां दिता तशें तुवें हांवें आनी तुवें आमचें जिबीत जेजूच्या मोगाक चिपकोन रावल्या वेळार आमी फळां दीक जावंक शकतले. आमी फळां दिवंक शकता. त्या खातीर म्हणटा साम चॅप्टर 146 वर्स 8 पळया. सर्वेस्पर कुरड्यांचे दोळे उगडता बागवून गेल्ल्यांक नीट बी करता सर्वेस्पर नितीवंता सो मोग करता. बसून बरोवन घेया. वाच्य आमी हांगा म्हणटा की किर्तनांत पळया सर्वेस्पर कुरड्यांचे दोळे उगडता बागवून गेल्ल्यांक नीट बी करता सर्वेस्पर नितीवंता सो मोग करता. म्हज्या मोगाचें मार्का प्रमाणे शिपवर्तान 28:22 एकडे वाच्चे आमी. अशें ते बेथसायदाक येवन पावले. अशें ते बेथसायदाक येवन पावले. थंय थोड्या जाणांनी एक कुरड्याक जेजू जशी हाडलो आनी ताणें ताका आपडी जाय म्हूण ते पारती लागले. जेजून त्या कुरड्याचो हात धरून ताका हळ्ळे भायर आपोवन व्हेलो. ताका हळ्ळेच्या भायर जेजू आपोवन व्हेलो. थंय ताच्या दोळ्यांक थिंपी लावन आनी त्याच्या दोळ्यांक थिंपी लावन ताणें ताचेर आपले हात दवरले. ताणें ताचेर आपले त्या कुरड्याचेर आपले हात दवरले. आनी कांयपुणी तुका दिसता म्हूण आनी कांयपुणी तुका दिसता की म्हूण विचारले. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू जेजून कुरड्याचे हात धरले हळ्ळेच्या भायर व्हेले आनी तकले हात दवरून ताणें मागले आनी थिंपी ते दोळ्याक लायले. तो कितें म्हण दिसता की म्हज्या मोगाचें न्हू स्वयं म्हजे हांगा म्हणटा की उतार हांव कुरड्या अपरिचीत रस्त्यार चलयतलो तांकां वळख नासल्या मार्गांनी तांकां वाट दाखयतलो तांच्या मुळे काळोख वसवाडान बदलयतलो. इतली वर्सां ताच्या दोळ्याक पडदो पडलो. तो पडदो जेजून पयस करून सोडलो. ताच्या दोळ्याच्या मुखार काळोख जेजू वसवाडान बदललो. कित्याक जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 म्हणटा की जेजू परतून तांचे उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो वसवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना. ह्या 6व्या दिसाच्या ह्या बासोणेन म्हणटा की हांव संवसाराचो वसवाड. आज त्यो काळोख हांव मुकलो पयस करतलो. आज त्या काळोखाच्या कामां तुजी भुरगीं सांपडला जावं फुरो तुज्या बायल तुजो घोव कोणी कुटुंबांत सांपडला जावं फुरो कोणी तुमकां दुबाव आसा काळोखाची करण्यो करून तुमच्या जिवितांत घालता म्हूण चिंतला जावं फुरो नेवर. कित्याक देव तुज्या पक्षान आसा. रोमन चॅप्टर 8 वर्स 31 म्हणटा की जर देव आमच्या पक्षान आसा कोण आमच्या विरुद्ध रावूंक शकता. खंयची सकत तुका रागाना. कित्याक तूं देवा थंय चिपकोन आसता जाल्यार एक वाल एक रुका चिपकोन आसता वयर जाल्यार 100% त्या वालीन फळ मेळटलेच. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू ती वाल सकयल पडना ती वाल त्या रुका चिपकोन आसा. आज आमची जिबीत सुम्यात पुनर्जीवन जाल्यार जेजू ते चिपकोन आसूंक जाय सत मानूंक जाय. जेजू पुनर्जीवन जाला मात्र न्हय. आज म्हज्या आनी तुज्या खातीर तो हर एक दिसा आज म्हज्या आनी तुज्या कश्टाच्या मदें आसा दुखाच्या मदें आसा अस्कतकाच्या मदें आसा असमाधानाच्या मदें आसा म्हज्या रिणाच्या मदें म्हज्या अडकळीच्या मदें जेजू आसा. ते जेजूच्या नांवान जे कितें मागताय तुका तें मेळटलेंच. ह्या सकाळचो तलो भावार्थ आमचो घट करया. तसलो भावार्थ आमचो अखंड भावार्थ आज स्थिर दवरया. आज सगळ्या समस्येत हांव तो जेजू तुका आनी म्हाका सुटका ना. रोमन चॅप्टर 10 वर्स 13 म्हणटा की सर्वेस प्रचना उलो मारतलो हर एकला सुटका आनी सडवण लाभतलेच. एक्स ऑफ अपोस्टल दंतच्या कृत्यांत 22:21 म्हणटा की आमकां एक्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 2 वर्स 21 म्हणटा की सोम्याचें जो कोणी उलो मारता ताका सुटका सडवण भलायकी आशिर्वाद मेळटलीच. आज परतून म्हणटा की आमकां जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46 म्हणटा की हा ह्या संवसाराक उसवाड कसो आयला
देखून म्हाका सत मानतलो तो काळोखान उरचो ना. जेजू ह्या संवसारांत म्हज्या आनी तुवें जिवित उसवाड जावन आयला. जेजू म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत सर्वस्व लाभोगे वाट जावन आयला. जो कोण ते जेजूक सत म्हणटा तो काळोखान उरचो ना म्हणटा. पण हांव ह्या संवसारांत उसवाड कसो आयला देखून म्हाका सत मानतलो, जेजूक सत मानतलो, जेजूक सत मानतलो, जेजूचेर पातयेणी दवरतलो, जेजूच्या मोगान सांपडलो तो व्यक्ती काळोखान सांपडचो ना. ह्या काळोखाची करण्यो कामां त्या व्यक्तीचे जैत वरची ना. कित्याक जेजून ह्या सगळ्यांचे जैत वेला म्हाका आनी तुका सुटका लाभोवन दिला. तसल्या सुम्याते, तसल्या सोडवंदराते, तसल्या जीवदाताते, तसल्या बळवंत सुम्या देवाते आमी एक जावन रावंक जाय. परत म्हणटा की आमकां जॉन चॅप्टर 9:5 ह्या सकाळच्या वेळा हांव संवसारांत आसा सर, हांव संवसाराचो उसवाड. हांव ह्या संवसारांत आसा सर, हांव ह्या संवसाराचो उसवाड. हांव ह्या संवसारांत आसा सर, तुका भलायकी मेळटली. हांव ह्या संवसारांत आसा सर, पातकदो सुटका. म्हळ्यार जेजू म्हणटा हांव ह्या संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमच्या सांगाता आसा. अखेर पर्यंत हांव ह्या संवसाराचो उसवाड. परत जेजू म्हणटा जॉन चॅप्टर 1:4-5 म्हणटा की रचले हर एक वस्तून ताचे तो जीव सोडलो आनी तो जीव मनशाकडचो उसवाड जावंक पावलो. तो उसवाड काळोखान प्रकाशता, ताका आटापोवंक काळोखान ते जालें ना. तो उसवाड काळोखान प्रकाशता. आज तूं आनी हांव तो उसवाड जावंक जाय. आमी काळोखान प्रकाशूंक जाय. हर एक जिवितान ल्हानसो उसवाड जावन आमी वचूंक जाय. बरी खबर सत माना, बरी खबर प्रकटणी करा. हर एक दीस आमी बरी खबर प्रकटणी करूंक जाय. हर एक दीस बरी खबर आमी सत मानूंक जाय, सत मानूंक जाय. आज सत मानताय आनी तेच भायर उसाळणी कर. आज अकरेची ओळी आमकां म्हणटा की ताका काळोखान आमी ती आटापोवंक जावचें ना. आज तो उसवाड काळोखान प्रकाशता. हांवें तुवें काळोखान प्रकाश जायचे. काळोख आमचेर येवचो ना. एकडे त्या देवा अर्घा दिव्यांक गायनाद्वारे ताका स्तुती करया, ताका वर्णया. हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. जितल्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता तुका सुख रसतलो, दुखानी सुख रसतलो. तो सांभाळटा जाणेकल्यांक, तोच सांभाळता सदा जिणयेंतल्या कश्टा वेळार, जिणेच्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुका, दोळ्यांनी भरता तुका, दुखानी सुख रसतलो, दुखानी सुख रसतलो. तोच सांभाळटा सदा. तोच सांभाळता सदा. म्हज्या भावानी म्हज्या भयणी चंचल जायनाका ताच्या दिसा, चंचल जायनाका, कंगाल जायनाकात. कित्याक देवाचे उतार म्हणटा साम चॅप्टर 94:14 सर्वेस्वर आपला परचेक सोडचो ना, आपल्या दायसांक तो सांडचो ना, आपल्या परचेक तो सोडचो ना, आपल्या दायसांक तो सांडचो ना. चंचल जायनाका त्या सकाळीच्या वेळार आयच्या दिसा. कित्याक तो आमच्या सांगत आसा. कंगाल जायनाका, आसतलो पोंच पर्यंत, आसतलो पोंच पर्यंत. सदांच हांव तुज्या लागीं म्हणटा. हांव उठपी दावन पयल्या सुवातेर धन्या देवाक अर्गां दिता. ताणें केल्ल्या सबर उपकारांक हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेंता. गळाय केल्ल्याक पश्चाताप पावता. पयलीं म्हज्या अंकलाक पडोन ब्रेन हेमरेज जाल्लें. आमी डिवायन मर्सी ग्रुपा पेटिशन घाल्लें आनी तांणी मागता म्हणून बसयल्लें आनी वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. आतां तो बरी जाला. दुसरी आमच्या जाग्याचे डॉक्युमेंट्स क्लियर नातिल्ले, ते आतां सोमा जाल्यात. तिसरी म्हज्या मम्मीक हुशार नातिल्लें, तिका युरिनाचे प्रॉब्लेम आशिल्ले, आतां ती बरी जाल्या. हे साबार उपकार फावो केल्ल्याक हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाकी देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचे मिसांक हांव बरान चलोवन दी म्हणून
आमी मागता. थँक्यू जीसस, प्रेज यू जीसस, लव यू जीसस, एडोर यू जीसस. हांव फ्लॉसी बहरीनतान उलोवन आसा. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेता. हांव म्हज्या भुरग्यांच्या डिपेंडंट विजा खातीर जेजू लागीं मागून आसलें आनी हांवें डिवायन मर्सीच्या टिमाक पिटिशन्स घाल्ले आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळे. ते सुद्दां न्हीद हांव आनी म्हजो न्हवरो सांगात आमी रिपीट करून आसले आनी 2 म्हयन्यांनी म्हाका म्हज्या भुरग्यांक डिपेंडंट विजा मेळ्ळी. म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा. हांव म्हज्या लायसन्स एग्जामा खातीर तयारी करनासली आनी हांवें जेजू लागीं बरे मार्क्स मेळच्या खातीर आनी पास जावच्या खातीर मागून आसलें आनी म्हजी एग्जाम जाली आनी हांव बऱ्या स्कोर काडून घेवन पास जाल्या. हे देवळ अजाप केल्या. धन्य देवाक हांव अर्गां दिता. तशेंच आमच्या खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी टिमाचेर जेजू धाराळ आशिर्वादा वचून दी म्हूण मागता. थँक्यू जीसस, प्रेज यू जीसस, लव यू जीसस. म्हज्या मोगाच्या न्हू हांगा घालची बसून यो बऱ्या रितीन आमी सांगात उत्सारया आनी 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. आयजाया चॅप्टर 60 वर्स 1. उठ परसडीक जा, तुजो उजवाड आयला, सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळटा. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12. जेजून परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. आयजाया चॅप्टर 58 वर्स 8. तेन्ना फांत्या बरी तुमचो उजवाड परसळटलो आनी तुमचे गाय वेगीच बरे जातले. तुमचे नितीवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतले आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमच्या फाटल्यान येतली. मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 20. पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्या नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणान भलायकी आसतली. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सत म्हणटलो काळोखान उरचो ना. हांव बांगलोरतां. म्हज्या 3.5 वर्साच्या भुरग्याक फाटल्या 2 म्हयन्यांत हांव ताच्या स्त्रुलांतर्गत वेते आसले. आमी सेबार दाखतराक दाखयल्या. आमकां वखद दिते आसली पूण थोड्या टायमार ते परतून रिपीट जाते आसले. एट द एंड आमकां दाक्तरान कोलोनोस्कोपी आनी एंडोस्कोपी करीचे म्हणून सांगलें. आमी मस्तू घाबरल्या, हांव आनी म्हजो न्हवरो. आमची घरची मस्तू घाबरली. सांगात आमी मागण्याचे गरज आसा म्हणून डिवायन मर्सीक आमी विचारले जाल्यार आमकां देवाचे उतार म्हणले. सांगात देवराक कोण धाड. तातूंत किर्तन 91. कसलेच वायट तुजेर येवची ना, कसलेच स्पिडा शिडा तुज्या तांबसरशी पावची ना, ही आमी मस्तू रिपीट करते आसल्या. पुरो जालें. देवान तातूंत सांगले बरी कितेंच वायट घडोव ना. खंयची पिडा शिडा तावन पुरो पिडे शिडे तावन देवान ताका निवारलें. ल्हानशें म्हणटर आमकां कळून आयलें की ताका ल्हानशें आल्सर आसा म्हणून सांगून आमकां त्या कॉसा वयर आतां मेडिसीन दितात आसात. त्या मेडिसिनाक मस्तू रेस्पॉन्ड करतात आसा आनी ताची भलायकी बरी आसा. देवान इतले व्हडले उपकार म्हज्या कुटुंबाक केल्ल्या खातीर आमी काळजांत धांवन अर्गां दिता आनी आमचो भवार्थ चड आनी चड घट केल्ल्या की आमी ताका अर्गां दिता. सांगात आमच्या खातीर मागले तुमकां सर्वांकी देव बरें करूं म्हणटा. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. हांव जेनिफर कारवार थावन म्हज्या सासमाय पाल्मिरा डिकोस्टाची टेस्टिमनी दिवंक सोदता. नोव्हेंबर म्हयन्यान तिच्या चेस्टाक रायट सायड खूब दूख जावन तिच्यान सारके श्वास घेवंक जायनासले. तिका खूब कश्ट जाताले. तेन्ना आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घायले. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड जाणवाय 16:12 वाचूंक लायले. आमी ते सदांच विश्वासान परत परत वाचले. खरेंच ते उतर बळादीक आसले. कसलोच आलो पालो वो लेप तांकां बरी करूंक सकूंक ना. बगर सगळे बरें करता त्या तुज्या शब्दान म्हणले उतर आमी मागले आनी ती खरीच बरी जाली. कसलेच वखद तिका गूण करूंक सकूंक ना. बगर देवाच्या उतरानच ती बरी जाली. आमी काळजान थावन दुनिया देवाक अर्गां दिता.
आमचे खातीर विचित्रां केल्ल्या पासत आणि ब्रदर प्रकाश आणि ताच्या सगळ्या टिमाक आमच्या पासत मागल्या खातीर देव बरें करूं म्हणटा. एक घडीभर आमचे दोळे धांपया. पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची दैवी सकत आमचे देवान येवं दी. आमच्या मुखार काळोख आसतो जेजू उसवाडान बदलितालो. आमच्या मुखार काळोख तो काडून उडयतालो. त्या कुरड्याच्या दळान पडलो काळोख त्या जेजून काडून उडयलो. तसो जेजू आज म्हजें जिवीत नंदन करूं दी, आशीर्वादीत करूं दी, बेसांवांनी भरूं दी. वायट जावन म्हाका तुका सुटका लाभूं दी. मोगाळ इश्टा जेजू, आज आमचे कितल्या लोकांनी मागोवंक सांगला. आज कोणी कामाक वयते आसा, इंटरव्यू दिते आसा, कोणाची विजा येवचेर आसा, कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोणाची किमो आसा, या कोणी पैन करते आसात, हे सगळे जे समस्या गरजो सगळे तुज्या हातांत समर्पिता. तुझ्या रक्तान नितळ कर, आशीर्वादीत कर, बेसांवांनी भर. तुजी वर्ती सकत आम्हा सर्वोच्च आमचे देवय सुम्या. तुझ्या अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर. वायट निवा सर्गीच्या सक्तेन, सर्गीच्या ग्रेसकेन आमकां भर, आशीर्वादीत कर म्हणून तुझ्या लागीं परतून मागता. आमेन. म्हज्या मोगाचेर बरी खबर हर एक दीस आमी सत मानया आनी बरी खबर परगटणी करया. आमी उजवाड जावन एकामेकाची जिवितान वचूंक जाय. शुभ वर्त आमी दिवंक जाय. शुभ वर्त दिवंक जाय. त्या ती जेजून म्हाका आनी तुका विशेष रितीन आपणे दिला. अनाउन्समेंटीन सांगतालो की आजच सांजेर काकुतीची रात एकामेकाक सांगा. राती 8 वरां सकाळी 6 वरां पर्यंत सगळी रात आराधन आनी मिसाची बलिदान. फादर नॉयल मस्करेनस फॉर डॉनी कार्डोस आनी हांव एंटायर टीम सुखान आसतना साणेकली येया. सेंट फिलिप नेरी चर्च बसरू रुकुंदापुरतान 4 किलोमीटर इनसाइड. आनी म्हज्या मोगाचें एप्रिलाचे 28, 29, 30 इन्नर हिलिंग रेसिडेन्स रिट्रीट सुखान आसतना एकामेकाक सांगा. येया व्हडा संख्यान. मेचे 26, 27, 28 कपल्स रिट्रीट आसा सुखयनाकात. जून 23, 24, 25 विधवां खातीर विशेष एक मांडावळ. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें सांगा एकामेकाक. परतच्या टेस्टिमनी आयकूया. हर एक दिसा मागणें एकामेकाक दिया. सकाळच्या वेळा उजवाडता आसतना एक बासोणी बरें करून बरोवन घ्या. ही 6व्या दिसाची बासोणी बापूरबायन ते बासोणी बरोवन घेवन उसारा आनी धाडा एकामेकाक. शुभ वार्ता परगटणी जावं दी. देवाची उतार वाचा, बायबल उक्ते करा आनी बायबलांतून दैवी सकत दिसान दीस आमी जणेकले अनुभव करया. आमेन. हांव विल्मा उलयतां. हांव एक साक्ष दिवंक आशेता. म्हजो न्हवरो इल्लो हुशार नातिल्लो, किडनीनेस आनी पाल्पिटेशन आशिल्लें आनी म्हजें धूव 13 वर्सांचें, ताका इल्ले रेस्पिरेटरी इश्यूज आशिल्ले. हांवें ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक म्हाका रिक्वेस्ट केलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनाशिल्लीं. आतां म्हजो न्हवरो आनी म्हजें धूव कंप्लीट बरीं आसात. इतले व्हडले अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां भेटयतां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांव मस्त देव बरें करूं म्हणटा. तांचे वेळ देवाची दराळ आशिर्वादां हांव मागतां. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. हालेलुया, हालेलुया. हांव मंगळूरतावन म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. हांव एका बऱ्या कामाच्या सोदनेर आसली. हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन घालें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. साम 86:7, साम 86:3 आनी साम 13:10. हांव हें रिपीट करनासली आनी हांव आशेतालें काम म्हाका देवान फावो केलें. त्या देखून हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. तशेंच म्हज्या पुता खातीर हांवें पेटिशन धाडलें. तो पास जाला. तशेंच म्हज्या भयणीच्या काजारा आसलेल्या जनवरींत खंयचेय आडकाल आनवर नासतना बऱ्या तरान जालें. त्या देखून हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. सोम्यान म्हज्या थंय ल्हान या व्हड उपकार म्हाका फावो केल्या. त्या देखून हांव अर्गां दितां. देवान केल्ल्या सर उपकारा खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. आनी म्हज्या खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटां. थँक यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. अर्गां तुका सोम्यान जेजू
होगलाप तुका सोम्या जेजू हांव म्हज्या भुरग्याची साक्ष दिवंक आशेता. ताका सडन लूज मोशन आनी वॉमिटींग स्टार्ट जालें आनी त्या दाडा हांवें मागणें आयकून आसली आनी हांवें तातूंत आयिल्लें देवाचें उतर म्हणूनच आसली म्हज्या भुरग्याक बरी भलायकी दी म्हूण. आनी एकच दिसा ताचें लूज मोशन वॉमिटींग रावलें आनी ताका 15 दीस जावन नासली कुंकली उणी जाल्या. आतां आमी कुंकलीक वखद दिनासतनाच कुंकली मस्त उणी आसा. देवाक जावं अर्ग आनी होगलाप. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हजें नांव प्रिया. म्हज्या जिवितांत देवान केल्ल्या सर उपकारा पासून देवाक हांव अर्ग दितां. पयलीं म्हजी साक्ष जावन आसा म्हज्या पुताची. म्हज्या पुताक हायर प्रायमरी स्कुलाक बऱ्या इस्कॉलांत सीट मेळचें वसत डिवायन मर्सी ग्रुपाक मागोंक विनंती केल्ली. तांणी आमकां दिले देवाचें उतरां सदांच आमच्या मागण्यांत आमी भक्तीपणी उसारतले. तशेंच आमी एवकरिस्ताच्या आराधनांत आमी भाग घेतले. एडमिशनाच्या दिसा नियरली एक 250 भुरगीं एडमिशनाक आसलीं. म्हज्या पुताक इल्ले मार्क्स उणे आसल्यान त्या स्कुलांत सीट मेळोवंक कश्ट आसले. तांणी दुसरें स्कूल पळया म्हूण सांगिल्लें. जाल्यार आमचो भावार्थ आमी देवा वयर सांडिनासतना देवाच्या उतराचेर आमी संपूर्ण भरवसो दवरून मागतले. देवाक ताका त्या स्कुलांत सीट फावो केल्या. देवाक हांव काळजांत अर्ग दितां. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा. हांव 12 वर्सां हांव नर्सिंगाची एग्जाम कंप्लीट करूंक आशेतालें पूण मोदें मोदें 12 अडखळ्यो येतल्यो जाल्ल्यान एग्जाम कंप्लीट करूंक जायनासलें. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुप मागोवंक विनंती केल्ली. तांणी मागता म्हणून सांगिल्लें. तांणी दिल्ल्या देवाच्या उतराचेर संपूर्ण भरवसो दवरून हांव मागतलें. आतां हांव एग्जाम कंप्लीट करून बरें काम फावो जालां. तशेंच 12 उपकार देवान म्हज्या जिवितांत फावो केल्यात. देवाक हांव काळजांत अर्ग दितां. तशेंच देवाचे उतराचेर बळ आनी सखत आमची पातयेणी आनी भरवसो घट केल्ल्या. ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाच्या सर हर एका संध्यांक देव दराळ आशिर्वादांनी भरून दी आनी तुमी हाती धरली हर एकी जेजूची मिसाम काम संवसाराच्या कोणशांनी विस्तरून दी म्हूण हांव मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया.